जून 2023 जी आमची जी जनरल बॉडी मिटींग जाल्ली हे मिटिंगेन आमचो इंटिरीम प्रेसिडेंट बाब शेट्ये जे आसा हेणें रियाजाक जो आसा चार्ज दिल्लो एज अ इंटिरीम प्रेसिडेंट ऑन द ग्राउंड ऑफ द कॉम्प्रोमायज. आमचे जे ओपोजिशन आसा आमचो फरान जावं आनी बाकीचे हे सगळे एक येयले एकत्र येयले आनी एकले सगळ्यांनी मेळून जे आसा एक कमिटी फॉर्म केली आनी इंटिरीम प्रेसिडेंट जे आसा लेटर दिवन आमच्या रियाजाक अपॉइंट केलो. आनी त्या नंतर जे आसा आमी बिनविरोध हांवें म्हाजो पॅनल घातलो आनी ह्या पॅनला खाला जे आसा 21 मेंबराची कमिटी जी आसा हे बिनविरोध जे आसा आमी निवडून येयले. ह्या बिनविरोध जेन्ना आमी निवडून येयले आमकां आमचे जे आसा अगेन्स्ट थोडे मडगांवचे आनी भायले जे लोक आसा मडगांवचे भायले लोक जे आसा हेमकां खंय तरी जे आसा वसाय जावपाक लागली की मडगांवकारा कडेन जी मस्जिद जी आसा एक कशी तरेन काडची त्या लागून तेमी हायकोर्टान जे आसा आमकां चॅलेंज केली. डबल बेंच डीबी जे आसा बेंचीन जे आसा तेंचे जे आसा जी आमकां चॅलेंज केली ती ऑर्डर जी आसा ती भायर मारली की हांवें सांगलें की इलेक्शन जाला तें सगळें प्रोसिडींग जे आसा हें फॉलो केलां म्हणून. मागीर आफ्टर दॅट तेमी जे आसा हांगा लोअर कोर्टान जे आसा हांगा सूरज बेदनेकर जो आसा रेजिस्ट्रार आसा तेजे कडेन जे आसा तेमी मागणी केली की आमचे जे इलेक्शन जे आसा प्रोसेस सारकें आमी फॉलो करूना नोटिसी सर्व करूना. आयज जेन्ना ऑर्डर येता हें क्लियर जे आसा मॅसेज वयता सगळ्यांक जे कोण आमचे मस्जिदीचे भितर पॉलिटिक्स करूंक सोदताले जे कोण आपले घराशाही घराचे भितर बसून आपूण जे आसा राज्य करूंक सोदताले हेंकां जे आसा क्लियर मॅसेज आसा कोर्टाची की हें जे कोर्टान कितें डिसिजन दिलां हें हक्काची दिलां सत्याची दिलां आनी हो सत्यमेव जयते जे सदांच आमी सांगता हें क्लियर मॅसेज आसा. आमचो जो पॅनल आसा हेका जे आसा ठरावीक जे आसा वॅलीड म्हणून आमची जी जनरल बॉडी आसा हेका वॅलिडिटी दिला टील 2028 वचून जे आसा जे इलेक्शन जालां हें सारकें इलेक्शन आसा. आनी हांव इतलें सांगूंक सोदता आमी मडगांवकार हांवूय जे आसा खारेबांदार जल्मला हांव जे आमचे ओपोनंट आसा जेणे स्पेशली आमचे मडगांवकारांचे आनी आमचे मोती डोंगराचे भावांक बीन जे आसा जेणे जेणे क्रिमिनल्स आनी हे ते म्हणटा तांकां हांव सांगूंक सोदता की तुमी आमचे मडगांवकारां कडेन जे आसा खेळूं नाका. तुमी आमचे मडगांवकारांक हे क्रिमिनल म्हणून जे आसा बोर्ड घेवन भायर दुसरे फावटी येवपाचे ना. आमचे मडगांवकार जे आसा हे स्वाभिमानीक जे आसा मडगांवकार आसा आमी कोणाचे आयकून आनी खपोवन घेवपाचे ना. सो हें क्लियर सांगूंक सोदता मस्जिदीन जे आसा सगळ्यांनी येवचें प्रेयर करचें. मस्जिद सगळ्यांची आसा सुन्नी अकिदा फॉलो करपी जितले आमचे मुस्लीम बंधू आसा हे सगळ्यांची जी आसा ही मस्जिद आसा आनी जी मस्जिद जी आसतली हे सुन्नी जे आमचे अकिदा आसा हेजेर ही जी आसा मस्जिद चलतली आनी आमची ताज्यो शरियाची जे शर्यत आसा हेका फॉलो करून जे आसा आमी मडगांवची जामा मस्जिद आनी आमची सुन्नी मस्जिदी चलतल्यो. सो हांव इतली शिटकावणी दिवंक सोदतां की मस्जिदीन आनी पॉलिटिक्स आनी पॉलिटिशियनाची जे तकली घालून जे आसा आमची मस्जिदीची आनी आमची मुस्लिमांची जे आसा पॉलिटिशियनांनी आनी हेजी वाट लावची ना म्हणून. आनी बांदावाल्याकूय सांगूंक सोदता की तूं तुजी पॉलिटिक्स जे आसा हे पॉलिटिक्सान घड मस्जिदींनी इस्कुलांनी जे तूं पॉलिटिक्स करपाक लागला देव जे आसा डेफिनेटली तुका आनी तुज्या भुरग्यांक जे आसा कितें आहा तें मुखार दाखयतलो. देव बरें करूं. तुम्ही जाणा आसतले हे आमचे जामिया मस्जिदीचे जे कितें चल्ला ते कितें दिसान चल्ला ते तुमकां खबर आसा जाल्यार तुमकां सांगपाची कांय गरज ना. हांव शॉर्टकट तुमकां सांगपाक सोदता. आज ही आमकां जी ऑर्डर मेळ्ळा ती सत्तेची जैत म्हणटा ताका. देव सगळे पळयता सगळ्यांक पळयता कितें जे खरें मनान कितें करता पळय न्हू तेच देव दिता तेच्यान चड कांय कोणाक दिना. आनी हे जे पळय कमिटी पळय चलताली पळय न्ही ही सिस्टमॅटीक चलताली आनी आमचे गोंयकार बी आनी थोडे भायले बी आसा पूण सिस्टमॅटीक चलयला केन्ना हे इतले 2 वर्सां भितर केन्ना लफडे ना कांय ना एक्युरेट सारकें आमगे सिस्टम चलता. दुसरें म्हणजे पयर हेंच्यांनी तें बोर्ड बीड लावन तुमी पळयलां आसतलें बोर्ड बीड लावन कोण क्रिमिनल मोती दोंगरा वयले हे क्रिमिनल ते क्रिमिनल तांकां कोणाकूच रायट ना. हे मोती दोंगर जावं ते आझाद नगर जावं खारेबांद जावं गांधी मार्केट जावं हे सगळे आमी एकूच. आनी हांव मडगांवकार आमी केन्ना सांगू ना कोणाक आमी हांगासरले थंयसरले म्हणून. आमी जन्मलाच गांधी मार्केटा भितर आमी मडगांवकार आमी हे भशेन केन्ना करूं ना. आनी हेजे मुखार बी असलें जे कितें घडलां पळय न्हू हे दुसरे फुडें जावचें न्ही आनी सगळ्यांक हे चलोवपाक दिवचें बरे भाशेन. आनी जेन्ना टर्म येतलो तेन्ना पळयतलें सगळें कितें आसता तें जालें. इतलेंच म्हाका सांगपाक आनी हांव थँक्यू म्हणटा जे कितें जालां आमकां ऑर्डर मेळ्ळा आनी देवा कडेन मागता मुखार बी आमी बरे भशेन चलयतले.